नाव कितें? प्रमिला जगन्नाथ गावडे. ओके, कितें जालें? चोरी जाली, कितें व्हेलें? सगळे येले भांगर मध्ये असले ते आनी पैसे असले ते येले. कितले भांगर आशिल्लें? करून सगळे 7 ते 8 लाख जाले ते. ओके, भांगर कितें कितें आशिल्लें भांगर? माझे मंगळसूत्र असले, कांकणां असली, पाटली असली, बाबूची सरपळी असली, तेजी मुदी, माझी मुदी असली आनी माझे कानांचे 2 जोड असले. ओके, पुलीस बी हांगासर येवन गेले. तेन्ना तुमी घरान कोण नाशिल्ले? सकाळी कोण नसले आमी. आतां दनपारां येयला तो येयला, मागीर ताणें म्हाका फोन केलो, मागीर हांव आमच्या ड्रायव्हराक घेतले आनी हांगा येयले. येवन जाल्यार सगळे फोडलेले. आमी कित्याक हात लावना तेका. तुमी कामाक गेल्ले? ओके, हांगा कितें म्हणटा सारकें? माट्टूगळी न्हू, पालवडे माट्टूगळ. ओके बाबा, तुमचें नाव कितें? जगन्नाथ गावडे. ओके, तुमी तेन्नाच आयले काय? ना, हांव लेट येयला 2 ओके, पळय जाल्यार सगळें हें जाल्लें. तुमी फोन केलो म्हाका. हय, येयला. ओके, आतां कितें तुमची मागणी कितें आसा? कारण आतां चोरलें, सो ह्यो तुमी इतले गरीब, तुमी कोणागेर तरी काम करून तुमी पोट भरपाचें आनी काम करून सगळे आमी कॅश कितले आशिल्ले घरान? कॅश सगळे 67,000 आशिल्ले. 67,000. ओके, कित्या खातीर दवरलेले इतले पयशे घरान तुमी? ते हांवें आतां दवरले तो रूम म्हाजो सारको करपा खातीर आनी एक टाकी बी बसयतले म्हणून आतां. आनी सगळे बाथरुमान टॉयलेटान बी अजून नळ बसोवंक नासले न्हू, ते म्हणजे आतां सिमोलान बसोवचे अशें ते सगळें करपाक ते पयशे हांवें दवरलेले एकठांय करून. ओके, हॅलो, आतां तुमची मागणी कितें आसा? आतां पुलीस येवन गेल्ले आसा. बरे रितीन तेजी सारकी चवकशी जावची आनी आमकां तें सगळें हें करून कितें आमकां दिवचें अशें. कित्याक हांव लोकांचें काम करून कशें खाता तें लोकांक सगळ्याक खबर आसा, कशें धांव धोपयो काडटा ती. कोणागेर हांव शेजरा सांबाळ सुद्दां अशें कितें हें करिना आनी कोणाक म्हाका वायटूय लोक असो ना. सगळो लोक म्हाका हांगा बरो आसा. कोण दुस्मानूय असो तसो सुद्दां ना. तशें म्हणून म्हाका ते आतां कितें म्हाजें हेल्प करचें. हांव आतां काम करून हें करता न्हू. आतां आमदाराक बीन कळयलां? आतां कळटलें आमदाराक? तुमी ह्या वार्डाचे पंच? ओके, तुमकां केन्ना कळ्ळी ही गजाल? म्हाका एक 4 अशें कळयलें. हय, सो आतां मागीर तुमी हांगासर आयलीं? हय. सो अशें कितें अश्यो चोरयो वाडटा हेजेर तुमकां कितें मॅसेज आसा? एक्चुली अशें चोरयो वाडूंक जायना हय, आनी तशें गांवान आपल्या जावपाकूच जायना. तरी पूण चोरयो जाल्यो. इतल्या बारीक घरान चोरी जावप म्हटल्यार आमकां खरेंच अशें दिसना, पूण चोरी जाली. आतां ते शोध पुलिसांचें काम. ते पुलिसांनी सारकी तेजी कारवाई करची आनी तांकां सोदून काडून सगळ्यांका बरें हें दिवचें, न्याय दिवचो. एज तुमी पंच म्हणून तुमचे कडल्यान कितें हेल्प तांकां? एज अ पंच म्हटल्यार हेल्प करचोच पडटा, पूण करतले बी. आनी अशें आमच्या मिनिस्टर आहा ताका सांगून तेंचे कडल्यान हेल्प घेता. ओके, उसगांव पालवाडा माट्टूगांव हांगासर आनी आयज हांगासर एक गरीब कुटुंबाचेर जी एक मोठे संकश्ट आयिल्लें आसा तें म्हटल्यारूच ह्या घरान जवळ जवळ 8 लाखाची सुमार चोरी जाल्ली आसात. तेंचें खंय तरी जें भांगर आशिल्लें जावं मातशें घराक काम करताले म्हणून थोडे कॅश हाडून दवरलेले तेंच्यांनी. सो एकठांय करून दवरलेले. गरीब लोकांचें अशेंच आसता की ते म्हटल्यार खंय तरी काम करप आनी कितें जोडटा तें हाडून एकी कडेन दवरून तितून मागीर कितें तरी घराक काम करप. ल्हान भुरगो आसा तेंचो. सो आयज खंय तरी तेंच्या घरान चोरी जावन तेंचेर एक मोठे संकश्ट येयल्लें आसात. पुलिसांनी बीन हेजेर योग्य ती कारवाय करची आनी बेगींतल्या बेगीन हें जें कृत्य कोणें केल्लें आसात हें बेगींतल्या बेगीन सोदून काडचें. तशेंच हांगासरले स्थानीक आमदार जे आसात हे बीन हेंकांय बी कळयल्लें आसा अशें म्हणून कळटात की तेंच्यांनी बी हेंकां हेल्प करचो. आनी सरकारान पयलीं म्हणल्यार सरकारान, कारण खंय तरी आयज हांगासर जी लॉ एंड सिच्युएशन जी ऑर्डर आसा, जे लॉ एंड सिच्युएशन जे जाता ते कित्या खातीर जाता, इतल्यो चोरयो कित्या खातीर जाता हेजेर खंय तरी सरकारानूय बीन हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा. कारण अशेच तरेन जर चोरयो जायत रावल्यो जाल्यार हे जे आमचे बारीक लोक आसा हेंच्यांनी कितें करचें असो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. पळयत रावात इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक.